सगळे रावल्या कोणे सगळे रावल्या कशें कांयच ना कितें हांवें अजून चालू जालो हॅलो मागीर सगळे घेवया परत कितले जाण आसा येस कितले जाण आसा कितले रे 8-7 जाण त्या वाटे या चल चल हय थँक्यू Yes. Congratulations. थँक्यू फोन करा थँक्यू सर तुम्ही आज फर्स्ट टाइम BJP ऑफिसान येयला काँग्रेसींग करपाक बाब दामू नायक आमचो पयलीं पासून फ्रेंड आणि भाजपाचो नवो अध्यक्ष प्रदेशाध्यक्ष म्हणजे विश करप हें आमचें कर्तव्य हांव पयले फावटी भाजपाच्या कार्यालयांत येता पूण हांव सद्या खंयच्याच पक्षान ना सो म्हाका खंय वचपाक आतां खंयचेच हें ना बंधन अशें ना सो खंय वचपाक शकता हांव सो म्हजें इतलेंच कर्तव्य हांव समजता की सगळ्या बरोबर बरें रिलेशन आमी सगळ्यांनी दवरपाक जाय आनी तें रिलेशन जर दवरतलो जाल्यार एखाद्याच्या सुखदुख्खान आमी सगळ्यांनी सहभागी जावपाक जाय तेच्या खातीर खूब बरें दिसलें की दामू नायक जुनो कार्यकर्तो आनी बरो सामाजीक कार्यकर्तो की ताका आयज बरो भोवमान मेळिल्लो आसा आनी ताका प्रदेशाध्यक्ष म्हणून BJPचे आज जो पळय मान मेळ्ळा तेजें कौतुक करपाक तेजें अभिनंदन करपा खातीर हांव फक्त आयज हांगासर आयिल्लो आसा ताका भरपूर शुभेच्छा दिता आनी ताका बरें आरोग्य आनी बरें आयुश्य मेळचें आनी तितूंतल्यान गोंयच्या सगळ्या लोकांची बरी सेवा तेणी करची अशें इतलेंच मागता सर आतां येता ते इलेक्शन 2027 अशी तुमची एंट्री जातलो BJP तर हें आतांच हांव कांय सांगपाक शकना आमचें समाज कार्य करप हें आमचें काम चालू आसा रायट नाव आय एम विथ द पीपल आमी लोकां बरोबर आसा कालांतरान कितें घडटलें कल्की श्याम मेळटली काय ना हो सुद्दां प्रत्येक जाणाक प्रश्न आसता सो फुडें आनी 2 वर्सां आसा त्या 2 वर्सांत कितें जातलें हें आमी सांगपाक शकना तें देवाक खबर सर आयज एक्स MLA येयला पयलीं म्हटल्यार म्हाजो मित्र नरेश हे आमी पयलींच्यान आतां जुने मित्र आनी एक प्रदेशाध्यक्ष जाले नंतर ताणें म्हजें अभिनंदनय केलें पण प्रत्यक्ष येवन मेळपा खातीर आपल्या सगळ्या कार्यकर्ते मित्रां बरोबर तो आयला म्हणून हांवें ताका धन्यवादय म्हटलां आनी ह्या माध्यमांतल्यानय धन्यवाद म्हणटा गेल्या 25-30 वर्सां राजकारणान हांव आसा आनी अशे अनेक मित्र हांवें जोडिल्ले आसात जांची विचारधाराय बीन एक आसा आनी जांच्यांनी विधानसभेनी काम केलां विधानसभेच्या भायरूय थोडे सामाजीक सेवेन आसा अशे सगळे म्हणजे केन्नाच म्हाका तांच्यांनी केन्ना पार्टीच्या एंगलांतल्यान केन्नाच पळयलें ना पण अशे सगळे विविध स्तरावयले अनेक हजारो लोक फाटल्या 10-15 दिवसां भितर वीश करीत आसा आपयत आसा मेळत आसा शुभेच्छा दीत आसा आनी एकंदर ह्या सगळ्याचे हातून इतलें सांगता की पार्टी घट करपाक सगळ्यांचे हातभार आमकां लागतले अशी अपेक्षा आसा